1 मीटर लांबायचो शिरवळेवरी दिसपी जंतू नदरेक आयला, जाका नारू म्हणून पाचारतात. फोंडे म्हालात दुसरे खेपे हो जीव दिसून आयला. भलायकीक धोक्याचो आशिल्ल्यान नागझर कुर्टी फोंड्या लोकां मदीं भंय पाताळ्ळा. भलायकी अधिकाऱ्यांनी थळाव्यांक जतनाय बाळगुपाचो सल्लो दिला. 3 महिने आधी हो जंतू खाणेपार फोंड्या संदीप पारकराच्या घराकडेन दिश्टी पडलेलो. फोंडा बाजारात टेलरिंग करपी नागझर कुर्टीचे एके बायलेचे नदरेक तो आयलो. ते उपरांत फोंडा भलायकी केंद्राची दोतोर पुजा गावडे भलायकी पथक घेऊन थंय पावली आनी तो जंतू ताब्यात घेतलो. जंतू संसर्गजन्य आशिल्ल्याचे कळ्ळे उपरांत उकळिल्लें उदक पियात, नितळ साण दवरात. कोणाच्या पोटात दुखता आसत जाल्यार बेगोबेग फोंडेच्या भलायकी केंद्रात येवन तपासणी करात असो सल्लो तिणे दिला. मेळिल्ली की हांगा तो वॉर्म आमकां डिटेक्ट जाला म्हणून. सो आमी जेन्ना हांगा विजीट केली तेन्ना पळयलें की उदकांत तो जीव आशिल्लो. सो आमी तो वॉर्म आसा तो सद्या कॅप्चर केला. तशेंच आमी हांगा बाकीचे लोकल्सांक विचारलें तेन्ना विचारलें की इने हेल्थाचे कितें इश्यूज आसा जाल्यार सद्या तरी कोणाक लूज मोशन फिवर किंवा बाकीचे दुयेंस तशें कांय ना. बाकीचे आनी आसपास जे उदक आशिल्लें पयलीं तितून तरी आमकां आनी जीव तितून मेळूना. आमी आतां आमची ANM आसा ती फूल एरिया आसा पयलीं ती विजीट करतली. तशेंच आमी लोकांक अपील केला की बाकीचे खंय तांकां आढळटा जाल्यार ते आमकां इन्फॉर्म करचें, हेल्थ ऑफिसर PHC फोंडाक इन्फॉर्म करचें. तशेंच कितें इलनेस आसा, कोणाकूय समज ताप येता, लूज मोशन जाता किंवा पोटान दुखता अशें कितें आसत जाल्यार बेगींतल्या बेगीन येवन ID हॉस्पिटलान मेळून आपले आरोग्याची तपासणी करून घेवची. तशीच आमची ANMs आसा, आमचे फील्ड वर्कर्स आसात, ती हांगसरली फूल एरिया विजीट करून पळयतली. म्हणजे हांगा खंय गटार्स आसा किंवा हांगा आमचे हाय रिस्क पॉप्युलेशनूय आसा, फाटल्यान स्लम एरिया आसा, थंय विजीट करून आनी कशे दुयेंसी आसा जाल्यार चेक करतले. कितें इफेक्ट जाता नारू जर लागलो जाल्यार कितें इफेक्ट जाता? बेजिकली आमचे वॉर्म इन्फेस्ट्रेशन जाता, आमच्या पोटान लूज मोशन जावपाक शकता, फिवर येवपाक शकता. तशेंच एका मनशा पासून दुसऱ्या मनशान आमकां आमचे स्टूल सॅम्पल्स आसता पयलीं फूड एंड वॉटरांतल्यान ट्रान्समीट जाता. सो आमी लोकांक अपील करता की ते आमचे उदक गरम करून पिवचें. तशेंच ओपन डेफिकेशन समज हांगा कितें आसा जाल्यार ते करचें न्ही. 3 महिने आधी खाणेपारा सोशल एक्टिविस्ट संदीप पारकाराक हो नारू दिश्टी पडलेलो. पूण मुयांनी खाल्ल्यान भलायकी केंद्रात तो दिवपाक पावलो ना. पूण आतां परत नागझर कुर्टी तो दिश्टी पडला आसत जाल्यार भलायकी केंद्रान वाठारात ते नदरेन पळोवणी करची अशें संदीप पारकारान मागला. तुम्ही आयकलां आसतलें की एक भयानक आनी सामको एक खतरनाक असो एक जंतू गावल्लो आसा जेचें नांव आसा नारू. नागझरान गावल्लो. प्लस तशेंच एक ऑगस्टाच्या फर्स्ट विकाक आमच्या आंगणान गावल्लो. मागीर हांवें हेल्थाक कळयलें आनी हेल्थाची टीम येवन तेंच्यांनी सगळें इन्स्पेक्शन बीन केलें. पण बाय दॅट टायम कितें आशिल्लें, मुयो ताका भरल्यो आनी मुयांनी ताका व्हेलो कळ्ळें. सो तो हेल्थाक दिवपाक गावलो ना. एक्चुली कशें आसा तेजें हेल्थ वायज जर पळयत न्ही जाल्यार मातशें खरेंच एक सिरियस मॅटर आहा तें. तेका लागून हेल्थ डिपार्टमेंटा कडेन म्हाजी मागणी आसा की तेंच्यांनी सिरियसनेस घेवन एक अशें एक सर्वेसो करचो ज्या जाग्यार गावला थंय. आमगेर ऑलरेडी गावल्ले आसा, परत आमकां परत मेळ्ळो ना. पण आतां कुट्टी गावला म्हणटकूच परत तें एक ताजें जाल्लें आसा प्रकरण. तेका लागून हेजेर लक्ष घालचें आनी योग्य ते स्टेप घेवचो. हांगा मेळ्ळेलो तो कितलो लांब आशिल्लो? 1 मीटर भर लांब आशिल्लो. सेम काल गावला पळय न्ही तो नारू आनी ह्या नारू भितर फरक कांयच ना. दोनीय मीटर भरूच आशिल्ले.